मगो विधिमंडळ गटाचे विलिनीकरण प्रकरण हायकोर्टात पावला. मगोचे आमदार बाबू आजगावकार आणि दीपक पावसकार रातोरात बीजेपीत गेल्ले. 2/3 मगोचे बीजेपीत विलीनीकरण जाला म्हूण दोगांचोय सभापतीकडेन पत्रव्यवहारूय जाला. पूण पक्ष पावण्यार समांतर 2/3 फूट पडिल्ली ना वा विलिनीकरण जाल्ले ना वा मगोन सभापतीक तशें कळीत केल्ले ना. हे फाटभुंयेर हे प्रकरण हायकोर्टात गेला. मंगळारा हायकोर्टात सुनावणी जाली. जाप दितना सभापतीन आर्ग्युमेंट घाले ते अशे: ही याचिका घालपाचो याचिकादाराक हक्क ना. मगो आमदारांच्या अपात्रतेचो अर्ज फक्त सभापती मुखार करूं शकता. आज मेरेन बाबू आजगावकार आनी दीपक पावसकारा आड अपात्रते खातीर अर्ज आयिल्ले ना. हो निर्णय प्रशासकीय, ताका न्यायालयात आव्हान दिवंक मेळना. And since the order passed by the Speaker falls within the proceedings within the House, no High Court or no court has jurisdiction to entertain any petition against that. Only thing which is open to judicial review is the final order which may be passed under paragraph 6, and nobody has filed any petition under paragraph 6. सभापतीन ही भूमिका घेतले उपरांत हायकोर्टान निरीक्षण केला ते अशे: मध्यान राती विलिनीकरणाचो प्रकार केन्ना आयकूंक नाशिल्लो तो घडला. हो विशय हायकोर्टाच्या अधिकार कक्षेत येता आनी कोर्ट ह्या विशयाची दखल घेवंक शकता. सभापती म्हणटा, अर्ज आयिल्लो तेन्ना तो निकालात काडलो, वेळ आनी वगडावंक ना. Speaker is a constitutional authority. Constitution has vested those powers with him. So therefore it is his way. He has to decide how to exercise those powers. If you don't take a decision, then you are accused that you are delaying the matter. If you take a decision immediately, then you are accused that you have acted very promptly. सभापतीन सविस्तर जाप दिवंक कोर्टाकडेन प्राज मागला. हायकोर्टान 4 सप्तकांचो प्राज दिला. केस 12 जूनाक येतली. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.